लॅटराइट स्टोन आणि ह्या लॅटराइट स्टोनान हेमॅटाइट आसा. हेमॅटाइट म्हणजे ज्याच्यापासून आमकां लोखंड मेळटा. पुराय हो वाठार जो आसा तुम्ही अजब जाताले की भारतातले बऱ्यापैकी लोखंड जे आसा ते हांगासर मेळटा. आणि कोणाक जर हांवें सांगले की हांगासर एक गड आसा, जसो थंय मारुती गड आसा, कळ्ळें न्हू, कारापुरा जसो मारुती गड आसा तसोच हांगा एक गड आसा, त्याचे नाव आसा लोहगड. लोह या शब्दाचो अर्थ जाता लोखंड. असो लोहगड आसा, तो लोहगड आयज दाखयतालो. आणि लोहगडाचेर तुमकां अशें मंदिर दाखयता ते आतां पळोवंक मेळचें ना तुमकां मंदिर, कळ्ळें न्हू. आणि गुजराती जे लोक आसात, राजस्थानी लोक आसा, उत्तराखंडचे लोक आसा, तेंच्या खातीर खूब आनंदाची गोष्ट की उत्तराखंडात जन्माक येयलेलो एक संत पुरुष हांगासर येवन रावलो, कळ्ळें न्हू. तो वल्लभाचार्य. कोण वल्लभाचार्य, कळ्ळें न्हू. आनी तो बौद्ध विहारूय ना. बौद्ध विहार आसा तो लामगांव पळोवपाक मेळटा. न्ही अशें इम्प्रेशन जाता की पांडवाची गुफा म्हळ्यार हांगा पांडव थोड्या टायमा खातीर रेस्ट घेवपाक हांगा आयिल्ले अशें एक खूब जाण सांगतात. तें बरोबर आसा? कशें आसा न्हू, गोंयान आमी जरी खंय गेले जाल्यार आमकां जे कळना ते सगळे पांडवांनी निर्माण केले अशें म्हणटात. दिवचले जर गेले जाल्यार लामगांव आमकां पांडवाच्यो होऱ्यो म्हणटाले ते जागा. पूण ती बौद्धाची गुंफा हे व्यवस्थित रित्या सिद्ध करून दाखयले आसा ग्रितली मित्तलवाल्यान. कारण तिणी आंतरराष्ट्रीय निबंध जो आसा तो परिशदेन सादर केलो, तेचेर चर्चा केली आणि त्याच्या वयल्यान कळले की ती गुंफा आसा ती बौद्धाची गुंफा आसा. म्हणून पांडव जे आसा ह्यो लोककथा आसा. आणि पांडव आमच्या कडेन येयल्ले काय ना तो वादाचो विशय आसा, कारण त्याचे पुरावे ना, पूण आमच्या कडेन जागा आसा. म्हणून लोक श्रद्धा जी आसा त्याचो आमी खऱ्यांनी अभ्यास जर केलो जाल्यार आमकां तेतूंतल्यान इतिहास मेळोवंक शकता आणि त्याचे संकलन करप चालू आसा. आतां हांगासर एक जागा आसा, तिचें नांव आसा भीमकुंड, कळ्ळें न्हू. भीम जो आसा तो न्हांवपा खातीर त्या कुंडान येतालो. ते भीमकुंड पळयशे जाल्यार तुमकां लक्षांत येतलें की थंय भीमकुंड आसा. आणि हांगासर सगळ्याक न्हू पांडवांच्यो खुणा पळोवपाक मेळटा. पूण तेच्या खातीर अधिकृत पुरावे जे आसा, हिस्ट्री